नमस्कार. आकाशवाणी पणजी हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. एसटी आरक्षण कायद्याची अधिसुचोवणी जारी केल्ल्यान आरक्षणाच्या प्रक्रियेक नेट आयला. फुडल्या सप्तका भितर जनगणना आयुक्तांची नेमणूक जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. हातमागांच्या वस्तूंची निर्मिती गोंयांत वाडल्या. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक हातमागाक लागून व्हड प्रमाणात रोजगार मेळ्ळा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. जाल्यार गोंय हवामान केंद्रान आयज 7 ऑगस्टाक उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ह्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकारान अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी केल्याची म्हायती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. गोंयान हे विशींची अंमलबजावणी प्रक्रिया सुरू जाल्या अशें तांणी म्हळां. प्रक्रिया मुखार वता तशें एसटी राजकीय आरक्षण लागू जातलें अशें तांणी सांगलें. रिझर्वेशन्स हे विधानसभेत पास केल्ले, लोकसभेत पास जाल्ले रिझर्वेशन मेळचे म्हणून गोंय सरकारचो म्हाजो प्रयत्न आशिल्लो. हांवें एक्सपेडायट करपा खातीर जायते फावटी आमी मिटिंग्सूय घेतलेले. ते रोजन त्या सांगल्या त्या प्रमाणे हांवें पळयतलें की ह्या दिसांनी केन्ना तरी एसटी रिझर्वेशन येतलें. सो ऑलरेडी सर्क्युलर जो आहा पयलें नोटिफिकेशन, हे नोटिफिकेशन काल रिलीज जालें 6 ऑगस्टांतल्यान. गोंयान एसटी राजकीय आरक्षणाचो मुद्दो फाटल्या कांय दिसांसावन तापलोलो. हे आरक्षण बेगोबेग लागू जावचें अशी मागणी राज्यांतल्या आदिवासी समाजाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच आदिवासी संघटनांच्या फुडाऱ्यांनी केल्ली. आतां केंद्र सरकारान संबंदीत अधिसुचोवणी लागू केल्ल्यान आदिवासी समाजाच्या राजकीय आरक्षणाच्या प्रश्नाक पूर्णविराम लागला. गोंय विधानसभेन अनुसूचित जमातींक आरक्षण दिवपी गोंय विधानसभा अनुसूचित जमाती प्रतिनिधित्व कायदो 2025 अधिसुचोवणी जारी जाल्या. हे फाटभुंयेर गोंयांतल्या आदिवासी समाजाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या निर्णयाचें स्वागत केलें. सभापती गणेश गांवकर हांणी ह्या निर्णयाचें स्वागत करतना हो गोंयच्या इतिहासांतलो एक ऐतिहासीक टप्पो अशें म्हळां. ह्या कायद्या खातीर कुणबी, गावडा आनी वेळीप समाजाक पयलेच फावट विधानसभा प्रतिनिधित्वाचे कायदेशीर हक्क मेळटले. हे आरक्षण ह्या समाजाक बरेच उशिरान मेळिल्लो न्याय आसा अशें तांणी म्हळां. राखीव मतदारसंघ खंयचे आसतले हाचो निर्णय भारताचो निवडणूक आयोग घेतलो, पूण अनुसूचित जमातींक राजकीय प्रतिनिधित्वाचो कायदेशीर हक्क आतां सुनिश्चित जाला अशी प्रतिक्रिया तांणी दिली. आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी एसटी खातीर राजकीय आरक्षणाक येवकार दिला. हो बरोच तेंप प्रलंबीत मुद्दो आशिल्लो. फाटलीं 23 वर्सां आमी ताची मागणी करतात. आमी ताचो फॉलोअप करून आयल्यात. आमी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, घरमंत्री अमित शाह, गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भाजपाचे पक्षाध्यक्ष दामू नायक हांचे उपकार मानतात. 2011 वर्साचे जनगणनेचे आदारीत हें आरक्षण जातलें. भाजपाचे 3 आमदार, अपक्ष आमदार आनी युटीए फुडाऱ्या सयत सगळ्या फुडाऱ्यांक बेगीनूच अधिसुचोवणे विशीं म्हायती दितली अशें तवडकार हांणी सांगलां. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी लेगीत केंद्र सरकाराच्या ह्या निर्णयाचें स्वागत केलां. गोंयांतल्या एसटी राजकीय आरक्षणाच्या कायद्याक सरकारान मान्यताय दिल्या त्या खातीर आमच्या भावा भयणींक परबी. आंदोलन आनी निशेधांतल्यान निर्धारान फुडें व्हरपी ही चळवळ बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ली अशें युरी हांणी म्हळां. हातमागांच्या वस्तूंची निर्मिती गोंयांत वाडल्या. खास करून गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक हातमागा पासून व्हड प्रमाणात रोजगार मेळटा. ह्या वस्तूंक बाजारपेठ दिवपाच्या कामाक आतां सरकारान म्हत्व दिलां. कुणबी साडये पासून कुणबी शाल, बॅगां आनी हेर वस्तूंचें मार्केटिंग ह्या दरम्यान हस्तकला महामंडळ करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ते राष्ट्रीय हातमाग दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय हस्तकला महामंडळान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. थोड्याच दिसाच्या भितर जितक्या सेंटराचेर जितकें प्रोडक्शन तयार जातलें तें 100% ताका मार्केटिंग कशें दिवप हाजेर आमी वर्किंग करता. म्हणजे आयदर तुमी कुणबी शॉल करात, साडी करात, वेगवेगळे प्रॉडक्ट तयार करात, ताका मार्केट लिंक करून दितले जेणे करून मॅक्झिमम आमकां आर्टिजन्स जे आसा पळय हातूंतल्यान रेडी जाल्ले मेळटले. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तनावडे हांणी आयज नवी दिल्लींत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतली. गोंयच्या आदिवासी समाजाक गोंय विधानसभेन राजकीय आरक्षण दिवन बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ली मागणी पुराय केल्ल्या खातीर घरमंत्र्यांचे तांणी उपकार मानले. हे बसकेंत तनावडे हांणी अमित शाह हांकां गोंयांतल्या मुळाव्या साधन सुविधा, पर्यटन, कल्याणकारी येवजण्यांसयत वेगवेगळ्या उदरगतीच्या उपक्रमांची म्हायती दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तनावडे हांणी आयज राज्यसभेन वाणिज्य स्थायी समितीचे 2 अहवाल मांडले. ह्या अहवालान डुईंग बिझनेस इन इंडिया द वे फॉरवर्ड आणि उद्देग आणि अंतर्गत वेपाराच्या प्रसार विभागाच्या अनुदानाची मागणी हे संबंधी समितीच्या शिफारशींचेर घेतिल्ली कृती हांचो आस्पाव जाता. हे बद्दल उलयतना खासदार तनावडे हांणी सांगले, I rise to present the 201st report on doing our business in India, the way forward in English and Hindi, and 202nd reports on action taken by government on the recommendation observation of the committee contained in its 166th report, demand of work grants 2026-27, demand number 11 of the Department of Promotion of Industry and Internal Trade, Ministry of Commerce and Industry in English and Hindi of the department related Parliamentary Standing Committee on Commerce mentions against my name in today's list of business. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी एसटी आरक्षण कायद्याची अंमलबजावणी करप हे गोंयांतल्या अनुसूचित जमातीं खातीर ऐतिहासीक थारला अशें म्हणून गोंयच्या अनुसूचित जमाती समाजाक ह्या घटनात्मक यशाचेर परबी दिली. पूण ही फकत सुरवात आनी फुडले म्हत्वाचे पावल म्हळ्यार भारतीय वेंचणूक आयोगा कडल्यान आरक्षीत विधानसभा मतदारसंघा संबंदीत अधिसुचोवणी जारी करप अशें तांणी स्पश्ट केलें. तशेंच गोंयचो फुडार घडोवपाचे प्रक्रियेत अनुसूचित जमाती समाजाचो आवाज आनीक घट जातलो अशी आस्त सरदेसाय हांणी उक्तायली. कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत शणै गोंयबाब कथामाळ ह्या वर्सा 25वें वर्स मनयता. हे कथामाळेक गोंयभराच्यान उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळा. शाळेय पावण्यार सुमार 6,000 जाल्यार केंद्रीय पावण्यार 1,500 लागीं सर्तकांचो आंकडो पावला. 8 ऑगस्टाक जावपी केंद्रीय फेरी गोंयच्या 20 केंद्रांनी एकाच दिसा जातली. हे खातीर सगळी तयारी जाल्या अशें कथामाळेचे संयोजक हांणी सांगलां. ही कथामाळ पेडणे, बार्देस, सत्तरी, दिवचल, फोंडे, वास्को, धारबांदोडा, पणजी, मडगांव, केपें, सांगे, माशेल, कुंकळी, काणकोण, शिरोडा ह्या केंद्रांनी जातली. ही सर्त 1ली ते 4थी, 5वी ते 7वी आणि 8वी ते 10वी अशा 3 गटांनी जातली. दुर्भाटीची सरपंच अमृता नाईक हांणी हातमाग दिसाच्या निमतान उलयतना महिलांक ह्या कामा वरवीं रोजगाराची एक बरी संद निर्माण जातली अशें म्हणीत आपल्या पंचायतीन हो उपक्रम सुरू करपाची इत्सा उलोवन दाखयली. हँडलूम विविंग म्हणल्यार लायटीचो उपयोग न करता हातीचो आणि पांयाचो लाकडी मशिनाचेर बसून सुताच्या धाग्यापासून पांयपुसणी, टॉवेल, बेडशीट, कुणबी साडी, शॉल अशे तयार करता. हे पळोवन म्हाका दिसता की हांवूय बीन आमच्या गांवान हो हाडचो आनी बायलांक आपल्या पांयार उबे रावपाची संदी मेळो म्हणून. हवामान. गोंय हवामान केंद्रान आयज 7 ऑगस्टाक उत्तर आणि दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ह्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 3 ते 4 वरांत गोंयच्या कांय वाठारांनी 40 ते 50 किलोमीटराच्या वेगान येवपी वाऱ्या सयत कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडूं येता. मजगतीं 8 ऑगस्ट ते 13 ऑगस्ट ह्या काळान हवामानाचो इशारो नासलो तरी ह्या काळान उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या चडशा वाठारांनी मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची बरीच शक्यताय आसा. खेळ. भारताचो ग्रँडमास्टर आर प्रज्ञानंद हाणें अमेरिकेन ग्रँड चेस टूर सेंट लुईस रॅपिड अँड ब्लिट्झ हे पदक जिखलां. 20 वर्सां पिरायेच्या ह्या खेळगड्यान उझबेकिस्तानाचो ग्रँडमास्टर जाओखिर सिंडरोवा हेचे आड हें इनाम जिखलें. आतां खबरो सोंपोवपाच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. एसटी आरक्षण कायद्याची अधिसुचोवणी जारी जाल्ल्यान आरक्षणाच्या प्रक्रियेक नेट आयला. फुडल्या सप्तका भितर जनगणना आयुक्तांची नेमणूक जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. हातमागांच्या वस्तूची निर्मिती गोंयान वाडल्या. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक हातमागाक लागून व्हड प्रमाणात रोजगार मेळ्ळा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. जाल्यार गोंय हवामान केंद्रान आयज 7 ऑगस्टाक उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ह्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.